नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज हवाई दळाचे मुखेली एअर चीफ मार्शल A.P. सिंग हांची तांच्या राबित्या सुवातेर भेट घेतली. पहलगामान जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारत आनी पाकिस्तान देशांमदीं वाडिल्ल्या पेंचाच्या फाटभुंयेर ही बसका जाली. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग फाल्यां नवी दिल्लींत जपानी समकक्ष श्री जनरल नकातानी हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतले. हे बसके वेळार दोनूय वटांनी सद्याच्या प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय सुरक्षा परिस्थितीचेर विचार आनी म्हायतीचें आदान प्रदान करतले. तशेंच द्विपक्षीय संरक्षण सहकार्याक आनीक घटमूट करपाच्या मार्गाचेर चर्चा करतले अशें संरक्षण मंत्रालयान निवेदनांत सांगलां. भारत आनी जपान हांची दीर्घकाळाची इश्टागत आतां जी 2014 वर्सा खाशेली रणनीती आनी संवसारीक भागीदारी उंचायेचेर व्हरपा उपरांत गुणात्मक गती आनीक वाडल्या. संरक्षण आनी सुरक्षा हे दोनूय राष्ट्रांच्या संबंदाचे म्हत्वाचे खांब आसात. फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरांत आशियाई संरक्षण मंत्र्याच्या बसके उपरांत पयलेच खेपे संवाद सादल्या उपरांत 6 म्हयन्यां भितर दोनूय संरक्षण मंत्र्यां मदीं ही बसका जातली. आयच्यान ह्या म्हयन्याच्या 7 तारखे मेरेन इटलींतल्या मिलान शारांत जावपी आशियाई विकास बँकेच्या गव्हर्नर मंडळांच्या 58व्या वर्सुकी बसकेक अर्थ आनी कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्री निर्मला सीतारामन हाजीर रावपाचे आसात. ह्या भेटी वेळार मंत्री इटली, जपान, भूतानच्या अर्थमंत्री तशेंच हेर आंतरराष्ट्रीय संघटनांच्या मुखेल्यांकडेन द्विपक्षीय बसका घेतली. ते भायर मिलानांतल्या जागतीक विचार मंडळा वेवसायीक फुडारी आनी CEO हांकां मेळटले. श्रीमती सीतारामन मिलानांतल्या भारतीय डायस्पोरा कडेनूय संवाद सादतली आनी अर्थीक आनी हवामान लवचीकपण समतोल दवरपाच्या विशयाचेर बोकोनी विद्यापीठान अधिवेशनांत उलोवप करतली. वेव्हसांतलो स्टार्टअप एसेलेटर प्रोग्राम वेव्ह सुमार 15 स्टार्टअपांक निधी आकर्शीत करतलो असो अदमास आसा. इंटरनेट आनी मोबायल असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हळ्यारूच IMAI चे मुखेल वाड अधिकारी संदीप झिंगरान हांणी सांगलां की वेव्ह खातीर वेगवेगळ्या स्टार्टअपांनी वट्ट 1000 अर्ज सादर केल्यात. तातूंतल्या सुमार 30 जाणांनी वेवसायांतल्या गुंतवणूकदाराक आपले विचार मांडल्यात. हाचे भायर सुमार 110 स्टार्टअप वेवसायाच्या स्टार्टअप मंडपान आपली कल्पना सादर करतात. तशेंच तांकां कांय प्रमाणांत निधी मेळटलो अशी अपेक्षा आसा. स्टार्टअप गुंतवणूकदार राजेश जोशी हांणी वेव्हसायाचेर खोशी उक्तायल्या आनी ताका लागून स्टार्टअप एकाच सुवातेर एकठांय करपाक मजत जाली अशें सांगलां. वेव्ह चे नोडल अधिकारी आशुतोष मोहले हांणी सांगलें ह्या यशाक लागून वेव्ह समिटा उपरांतूय चालू उरतले. भारत आनी आंगोला द्विपक्षीय संबंद आनीक फुडें व्हरपा खातीर कटिबद्ध आसात अशें आंगोलाचे अध्यक्ष जोआओ मॅन्युएल गोन्साल्व्हो लॉरेन्सो हांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या इंडिया आंगोलो बिझनेस फोरमान उलयतना तांणी सांगलें की भारत हो जेनेरीक वखदां विशीं जाणकार आशिल्लो एक मुखेल भागीदार आसा. ह्या सभेक संबोधीत करतना परराष्ट्र राज्य मंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हांणी सांगलें की भारत आंगोलाच्या द्विपक्षीय संबंदाक उर्जा भागीदारीचो आदार आसा आनी द्विपक्षीय वेपार 2023-24 वर्सा $4.2 अब्ज मेरेन पावतलो. अर्थवेवस्थेन विविधताय हाडून मुळाव्या साधन सुविधांचें आधुनिकीकरण करून आनी वेवसाय करपाची सोय सुदारून आंगोलान संवसारीक मळार आपली जागा घटमूट केल्या अशें तांणी मुखार सांगलां. कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी इंडियन कावन्सिल ऑफ एग्रीकल्चरल रिसर्च म्हळ्यारूच ICAR कडल्यान भारतांतल्या पयल्या 2 जिनोमो संपादीत तांदळांच्यो जाती नवी दिल्लींत बाजारांत चणणुकेन हाडल्यो. ह्या 2 जातींक लागून उत्पादन खर्च उणो जातलो आनी देशांत तांदळाचें उत्पन्न वाडटलें अशें तांणी सांगलें. श्री चौहान हांणी ह्या प्रकल्पांत वांटो घेवपी शेतकी शास्त्रज्ञांक परबीं दिवन देशांतल्या शेतकी शास्त्रज्ञांच्या क्षमतायेचेर देशाचो विश्वास आसा अशें सांगलें. दुबयंत जाल्ले 11वे बुडोगन आंतरराष्ट्रीय कराटे सर्तींत गुरुग्रामाच्या अनहार्य अभिषेक पंचावरकर हांणी भांगरा पदक मेळयलां. स्पोर्ट्स शितोकाई कराटे फेडरेशनाच्या बॅनरा खाला भारताचें प्रतिनिधित्व तांणी केलां.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो खबरो तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटल्यो.